सांग आता 3 वर्सां जाली आमी त्रास काडटा. एक वरस खूप पावस येयलो, सगळें कुसोवन घातले. दुसऱ्या वर्सा बरें लावन घेतले, पिकले आनी तोंडान वयच्या टायमार पिड्यार केले कुसोवन. आनी अंदू आतां पयलें लायतानाच सगळें सुकें उडयलें. केन्ना जातलें आनी आमी कितें खातलीं? तरवल लायता कोणागेर सपनांगी ओके. आणि कितें कशें आसा आतां पाणी ना कितें बायच्या पाणी लावून लायता. हय. आणि पावस कितें जालो पावसूच ना आता. आणि केन्ना येतलो पावस? आता कोण सांगतलो? आयज हें शेत लायता तें 1,500 एरिया आसा. आनी कालच्यान आमी शेतान वावुरता. काल काडलो आनी आयज लायता. आयज जातलो काबार. ओके. आणि लेबर घातल्या, 12 लेबर घातल्या. ओके. आणि जातलो जावचें ना पावस? आतां पावसाचेर आहा न्हू, कशें कितें जातलें पळय तें. लावन जातलो आयज म्हटल्यार उदीक आसल्यार तो लागोन बरो येतलो, ना जाल्यार कितें जातलें खबर ना. दररोज शेतकारी लुस्कोणान हय, दर वर्सा शेतकारी लुकसाणानूच पडटा. त्या खातीर आनी सरकार कितें आमकां आदार निधी दिता म्हणटा, पूण तें आमकां पावता तशें कांय दिना. तेतूंतले कोटो पाट पासून आमकां मेळना. फुडें आतां शेतां करून फायदोच कितें आमकां? फायदो कांय ना न्हू. पोरू हांव इतलें शेत करून सगळें शेताचें निमाणें वागता सगळें बुडलें हें केलें आनी शेताचें सगळें लुकसाण आमकां एक हें पासून मेळ्ळें ना. आनी ह्या वर्सा इतलें हें करून पासून आतां मिशीन घातलें, सारें मारलें, कितलो देसपेस करून हें आतां पावस ना. आतां हें सगळें शेतान गेल्यात फुटाळ्यो. नुकसाण आतां खूब जातालें. कामेरी आहा, कामेरी आसली 6 जाणां ताते दिसा. मिशिनां आहा, मिशीन जालें, सारें आहा. आतां कितें हें शेतकारांनी लुस्कोणूच. आतां लुकसाण आनी कितें उरना तर हें आतां फुडें आनी कितें लुकसाणूच न्हू. आतां पावस पसून हेका पडलो जाय. ह्यो पावसा इतलो जावो ताका म्हाका दिसता एक वर तरी पावस झडांक जावो जाल्यार तुका तें भरतलें. फुटाळे सगळें गेले शेताची हिस्टरी पळय पळोवंक हें शेतान म्हाका रडांक येता. कितले दीस जाले पावस येवंक ना? पावस आज 6 दीस जाले न्हू. आतां पावस येवंक जाय न्ही. हो पावस येवंक जावो. आनी आयज म्हाजे ह्या शेताक उपल्या 12 दीस जाले. 5 तारखेर उपला हांव. आनी ह्या वर्सा तर पावस टायमार पडोकूच ना जुनान. आमी तशेंच मातसो पडलो तेन्ना तरवो घातलो, थोड्यांनी ओपले. आतां सारके फुटाळे गेले शेतांनी. आनी आतां तरव्याक म्हयनो जालो आनी तेका पाळां सुटलीं. तो कितें जातलें म्हणून आतां बांय आहा शेतान, त्या तरी शेतांतलें उदीक बांयचें काडून लावचें म्हणून फुडें सरलीं.
आनी 10 कामेरी हाडली आनी ही पळय आतां लायता. आतां आमी वर्सांच आमचें अशें जातलें जाल्यार तर कशें कितें शेतां करपाची कांयच कळना. आमचेर मातशें लक्ष घालात. आमी आतां शेतां कोत्ताले पावस ना शेतां करून कितें करूं फायदो गावलो आमकां करून शेतां गेली शेतां बरी जाली काडचे वखदार पावस मिशिनां ना कोणाक रडटले एमएलएक तकून सांगलें एमएलए टाकून कितें करूं आता कितें जालें? आतां कितें करूं आतां घालली आमी चोरवो घालला कितें घाललो पावस ना आता आतां कितें पळय तें तुमी पळोवपाचें आनी आतां कितें जालें? शेतकाऱ्यांक आतां लुसकोण इतलें लुकसाण आमकां आनी आतां केन्ना येतलो पावस कहो दिसता आतां? सांगूंक जायना पावसाचें आमच्यांनी सांगूंक नाका हय. आनी आतां ही आतां तोरवो लायलो कितें केला? चोरवो घालला पळय आनी चोरवो घालला अजून हे दोखो जाला तो पयला ते बार फोटो काडून दाखयता